बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 20 आणि 7 वाक्य 1. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण, कोणाक हांवें भियोंक जाय. सर्वेस्पर म्हज्या जिवाचो आसरो, कोणा मुखार हांवें थरथरोंक जाय. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड म्हणलें मानून घेवन हो वेळ आराधनान सर्वेस्पराची स्तुती करूंक, ताच्या नांवाची महिमा गावंक आमी आयल्या. तर हो अनभोग जोडच्याक जेजूक आमचे मदें स्वागत करया गावून गीत दैवीक गायना बुकान तावन गीत संको ये 23 पेज 31. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवोंदारा आराधन तुका. रूपार तू लिपोन आसा, दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. उंड्या रूपार तू लिपोन आसा, दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. कृपेन तू आमकां नेटोन आसा, पोवी सांगा तुजो दिवून आसा. कृपेन तू आमकां नेटून आसा, पोवी सांगा तुजो दिवून आसा. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवोंदारा आराधन तुका. सुम्या जेजू तू गवळी बरो, तू सामचे जीन येसो एक स्तार. सोम्या जेजू तू आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. स्वादी जेजू तू आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सोम्या जेजू तू गवळी बरो, तू सामचे जीन येसो एक स्तारो. सोम्या जेजू तू गवळी बरो, तू सामचे जीन येसो एक स्तारो. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा
सुमिया जेसू आराधन स्तुती मान आणि महिमा तुका फावो या दिसा सर्व बेसावाने मरण आमका हे जीवेची तुवें फावो केला तुझ्या कृपया आशीर्वादाने आमची जिणी पवित्र केलाय भगवान रत्यात आमचे पुण्य अवकाश दिलाय तुझ्या कष्टावर नसून या अडनीक लक्षल्यान करून या पास्काच्या गुणान वाटलेली साम तुवें आमका फावो केलाय हालेलुया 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 Sacramentan Hazarasच्या स्वादिक जेजू तुका आमी अर्गां दिताव व्हडा दबाज्यान आनी वैभवान तुज्या कश्ट मरणाच्या आयतराचो नियाळ करून भगवंत हप्त्याक आमी प्रवेश केला हे ते पवित्र दीस तुवें आमकां फावो केल्याय पवित्रपणान आनी मागण्यान हे दीस आमी करचीत आसतना ह्या भगवंत हप्त्यांत विशेष रितीन करच्या सर्व आत्मीक आचरणांनी तुजो भरपूर अनुभव तुजें हाजीरपण आमच्या जिवितांत जोडूंक तुज्या कश्टा मरणाच्या नियाळांत संगी आमच्या जिवितांतल्या सर्व कश्टा संकश्टांनी हर एक संगतींनी तुझें बोळांनी सकत जें तुवें बापातावन आपणायलेलें तशेंच आमी आमच्या जिवितांत आपणावंक हांगासर आसाव हर एक रितीन येदोळ म्हणसर तुवें आमकां दिल्ल्या सर्व आदाराक कृपे बेसवाक तुका आमी अर्गां दितावन सुमया जैतुनाच्या ताळयांनी आपणाची वस्त्रां रस्त्याचेर सोडोवन तुका वर्थ स्वागत लोकांनी दिलो अशें तुजो जेरुसलेमाचो प्रवेश वैभवाचो केलो तशेंच वैभवान आमच्या जिवितांत तुजो प्रवेश जाला आनी तुका आमी तो मान बागयतावन सुमया इसाया प्रवादी आपल्या 40 आणि 2 अध्यायांत आयच्या पयल्या वाचपान सर्वेस्परातय विश्वासीपण दवरलेल्या चाकरा भाशेन तुजी जिणी वर्णितात सुमया हर एका रितीनी तुझ्या जिवितांत वळलेले सर्गींच्या राज्याक सरी जाल्ले शेगूण तुवें जियेल्ले इसाया प्रवादी मुखांतर सर्वेस्परा देवान प्रवाद करून सांगलेले आसात हो म्हजो सेवक हांव ताका सांबाळून धरता हो म्हजो विंचून काडलेलो ताचे थंय म्हजो आत्मो संतोसता ताचेर हांवें म्हजो आत्मो घाला राष्ट्रांक तो नीत हाडतलो वैसुमिया तुजो मोग तुझे विश्वासीपण आनी विधेयपणान सर्वेस्परा आपल्या बापाक मानवल्ली जिणी जियेल्ले इसाया प्रवादीन वर्णिला तुझे थंय तुजो बाप संतोसलो ताचो विंचून काडलेलो जावन तुझे संवसारी मिसांव जालें आनी तुज्या विधेयपणान केल्ल्या मिसावाक लाभलेली शाबसकी आनी ते काल्तिकायेचें जिवीत जियोन केल्लें मिसाव इसाया प्रवादी वर्णिता मोगळ्या सुमया तूं सदांच वैभवान बदललो म्हजें जिवीत त्या सर्गींच्या महिमेन बरोवंक आशिल्लोय आनी त्या आशिर्वादान म्हाका भरच्याक जें कितें बाप तुज्या जिवितांत आशेता तें सगळें जारी केलें वर्त्या त्याग आनी सॅक्रिफिसान तुजो जीव समर्पिलोय आनी म्हज्या जिवितांत सोडवून हाडली आज तुवें म्हज्या जिवितांत केल्लें बरेपण नियाळत आसतना तुवें केल्लो सॅक्रिफीस उगडासाक हाडता आसतना तुवें म्हज्या जिवितांत दिल्लो सांगात हांव वर्णिता आसतना तुजो वैभव तुजी महिमा कितली वर्थी म्हणलें नियाळता सुमया
तुका सर्व रितीचो अधिकार आसलो जाल्यार तू गलतीकायेच्या स्पिरितान बरोवन विधेयपणान जें कितें बाप आशेता, जें कितें बापाचें येवजण आसा तें संपूर्ण करूंक तयार जालोय. तुजो वर्तो मोग सगळ्या मनशा कुळाचेर तुवें पाठयलोय सोम्या. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जायत्या रितींनी आमच्या सोम्यान आपलो सांगात, आपलो आधार आम्हा सर्वांच्या जिवितांत पाठयला. आम्हा सर्वांक सोडवण दिल्या, बचावी दिल्या. तो वैभव आमी वर्णिया आनी गावया गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संख्या B68 पेज 73. जिजो पदवेदार ताचो अधिकार. जेजू पदवीदार ताचो अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्वदा. जेजू पदवीदार ताचो अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्वदा. दर्यो गाजोता, सूर्य लासोता, तारा लारांनी ताची महिमा. दर्यो गाजोता, सूर्य लासोता, तारा लारांनी ताची महिमा. Alleluia, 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 alleluia. ध्यानानि माज्ञान मानानि गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया. आणि ध्यानानि माज्ञान मानानि गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया. जेजू काकुळदार आमकां बक्षिता, धैर्यानी कृपा तो दक्षिता. जेजू काकुळदार आमकां बक्षिता, धैर्यानी कृपा तो दक्षिता. पाकाच्या कोणात बुडून असलेल्या आत्म्या मुजातून नितळ तो करता. पाकाच्या कोणात बुडून असलेल्या आत्म्या मुजातून नितळ तो करता. Hallelujah, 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 hallelujah. ध्यानानि माज्ञान मानानि गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया. आणि ध्यानानि माज्ञान मानानि गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया. ध्यानानि माज्ञान मानानि गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया. आणि ध्यानानि माज्ञान मानानि गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुझे समर्पण आणि तुवें केलेलें हर एक काम नियाळतना मोगळ्या सुमया म्हज्या जिवितान बचावेच्या सोडवणेच्या कामांत तुवें केल्ली मेहनत हांव नियाळता. मेहनत ती तुवें म्हजो जीव वाटोवच्याक, म्हाका बरेपण पाठोवच्याक केल्ली जावन आसा. हर एक रितीच्या तुज्या समर्पणान म्हज्या मेटामेटांची बाचावी तुवें आशेल्ली. आदलोन पडना जावच्याक, सर्वेस्पराच्या हिनांत हांव चुकोवन पडना जावच्याक, पयस सरना जावच्याक तुज्या जिवाचें संरक्षणच म्हज्या जिविताचे हातेर जावन तुवें दिलें. आधुनीक संवसारांत म्हजी जिणी जियेतना भरपूर रितींनी
सबार अडकळी आणि पंत हवानामध्ये हांव म्हजी जिणी सारता सोमिया. सबार पावटी तुझे बरी सर्वेस्परा देवाक संतोष पाठोवंक हांव सकोंक ना. म्हज्या अस्कतकायेक लागून हांव ती देवाक मानवल्ली जिणी जियोंक चुकला. सबार पावटी देवाचो मानवल्लो व्यक्ती जावन ह्या संवसारान म्हजी भावार्थी जिणे जियोंक हांव सकोंक ना सोमिया. विशेष महिमा पासारचे संवसारी जिवीत तूं म्हजे खातीर जियेलोय आनी हर एक रितीन म्हज्या जिणयेन बरेपण आशिल्लोय. आज तेंच जिवीत जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. म्हजी जिणी तूं चलय. म्हज्या जिणयेन तुजी कृपा आनी आदार पाठय. म्हज्या जिणयेंत संतोष लाभय. हर एक रितीन पेल्यात ऐकंत हुस्को गरजेंत आधार आनी सर्व रितीचो सांगात. निराशे जाल्ल्या बेजारायन बदलेल्या काळजा मनांक बुजवण्याची उतरां हे सगळें दिवन तुवें केल्लें तें वर्तें मिसाव इजाया प्रवादीन नियाळ्ळें सोमिया. आनी त्या जिविताच्या सर्व संगतींनी आमची जिणी ताणें पवित्र केली. आमच्या जिणयेंत तुजो आदार आमकां तुवें दिलोय. आज ती कृपा विशेष रितीन हांव अनुभव करता आसतना म्हज्या जिणयेंत तुजो आदार, तुजो सांगात, तुजी कृपा, तुजी बेसांवां जोडूंक हांव आशेतां सोमिया. ह्या वेळा म्हज्या जिविताचें समर्पण हांव करता. ह्या वेळा म्हज्या जिणयेंत तुजो आदार हांव मागतां. ही म्हजी जिणी तुज्या कृपेन, तुज्या सांगातपणान जियोंक आशेतां. मुगळा सोमिया, जा तूं म्हजो आसरो. म्हजो हात धर आनी म्हाका चलय. म्हजी जिणये वाट तुज्या सांगातपणान चमकल्ली जावं दी. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिणयेचें समर्पण करन गावया आमी गीत. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E66 पेज 146. तुज्या हातान धरून म्हजो हात सोमियान चलय म्हजी जिणे वाट. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या चलय म्हजी जिणी वाट. चलतां चलतां तुजो जातलो जिवितातली शाबीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या चलय म्हजी जिणी वाट. चलतां चलतां तुजो जातलो जिवितातली शाबीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात. सागर शान जालें तुझ्या हातान सोम्या. पिळेस गूण जालें तुझ्या हातान सोम्या. सागर शान जालें तुझ्या हातान सोम्या. पिळेस गूण जालें तुझ्या हातान सोम्या. उड्यांक दीस मेळ्ळे तुझ्या हातान सोम्या. लोकां भोगतां बैल्या त्या हातांनी
आराम दर म्हाका त्या हातांनी आराम दर म्हाका तुज्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या सले म्हजी जिणेवा चलता चलता तुजो जातलो जिवितातली शाबीत पावतलो तुज्या हातान धरून म्हजो हात आमच्यो गरजो आनी ते सावा ह्या वक्ता सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाक आजरगां दितात रिटा लासरादो वर्णन प्रज्वल डिसोसा 71st बर्थडे लेखार बरी भलायकी दिलेल्या पासत तुमची भाव भयणी देवाक अर्गां दितात देवाक अर्गां दिता मेरिल डिसोसा देवाक अर्गां दिता फादर स्टीवन फेर्नांडीस देवाक अर्गां दिता नोएला डिसिल्वा बेंगलोर टावन तशेंच आमी दैवीक फुलोरेतीर मंदिराचे सांदे मनादीक बाप सुशील केस येसवेडी हाचो जल्मा दीस आचारसिताव देवाक आमी ताच्या जिविता पासत हांगासर तांणी करच्या मिसावा पासत देवाक आजरगां दिताव तशेंच कासाराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक अर्गां दितात ग्लॅन आनी विल्मा रॉड्रिगस बायंदोर टावन आल्बर्ट आनी बेनेडिक्टा पिंटो 42nd वेडिंग एनिवर्सरी निरोडे टावन जिवितांत सर्व रितींनी देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें वळखून घेवन सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपली गरज सुसारता हरी एक रितीन आपल्या जिवितांत फाटल्या 12 वर्सां तावन हरी एक रितीचो आशिर्वाद लाभलेल्या पासो देवाक अर्गां दिता विन्सेंट मॅनेजर्स आनी कुटुंब देवाक अर्गां दिता सेलेस्टीन सल्डाना देवाक अर्गां दिता आयरीन वेगस परीक्षेंत बरे मार्क्स मेळ्ळ्या पासो देवाक अर्गां दिता सावियो डायस बायंदोर टावन बेसांवा पासो देवाक अर्गां दिता लॉयल आनी कुटुंब जोशुआ क्रिस्टोफर हाचो बाप्तिस्माचो वार्षिकोत्सव हाँगकाँग टावन हाचेसून देवाक अर्गां दिता हरी एक रितीन वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस कुटुंब आनी कुटुंब बेंगलोर टावन फाटल्या म्हयन्यान देवाचो आदार लाभलेल्या पासो देवाक अर्गां दिता एल्स्टन डायस देवाक अर्गां दिता सुशांत लोबो मँगलोर टावन दुवेक बरें काम मेळिल्ल्या पासो देवाक अर्गां दिता रिटा तशेंच मोरयेमायेच्या मानाक देवाक अर्गां दिता अश्विनी लोबो बॅरिन टावन देवाक अर्गां दिता लिडविन डिसोजा आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार उचारता संरक्षण आनी कुटुंबांत शांती लाभचे पासत एल्स्टन डायस मोरयेमायेच्या मानान थावन देवाचो आदार सदांच लाभचे पासत सिप्रियन डिसोजा आनी कुटुंब समसे टावन ह्या संवसारांत आपली जिणी देवाच्या कुशे प्रकार संभ्रमून ताणें बसयलेलें सासणीक नाय सोडूंक आमचे भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी सासणाचो विशय मागता सोल ऑफ पॉल डिसोसा 30th डेथ एनिवर्सरी मानियोर सोल ऑफ जेरोम गोन्साल्वीस मरावंते सोल ऑफ रवी एंटनी डिसोसा soul of Celine Pinto, soul of all departed souls in D'Souza family by Janet Matthias, souls of Fernandez family by Janet Matthias, soul of Robert Rodriguez and Robert Devnagar Puttur, departed soul of D'Souza family members by Agnes Matthias Yermal, departed soul of Sister Barbara Franco, soul of Sabina Rodriguez, soul of Victor Siqueira, soul of Abraham Serravo, soul of Victor Mendonça and Josephine Mendonça, soul of Lawrence and Christine Fernandez, soul of Angelina Menezes, soul of Steffi D'Souza, souls of Leo Balthazar D'Souza and Pasquin Mascarenas, soul mass to Walter Cornelio, soul of late Standing Crasta, 5th death anniversary mass for the soul of Assis de Silva Umsur, souls in purgatory by Sylvia de Costa Kuwait,
आमच्या भाऊ भयणीक ससनाचो विशव आमी मागता तशेंच आमच्या जिविता पासो देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें वळखून घेवन दिव्यांनी पडून सक्रामेंतांतल्या जेजूच्या आशिर्वादांत आमी मागून घेवया. हांव आयिरेन हांव पेरांपळी पिरगेजेचे हांव म्हज्या दोळ्याक हांव टेस्टा गेल्ल्या तेवळ मणिपाल म्हज्या दोळ्याक ग्लुकोमा जाला म्हणलें. ग्लुकोमा जाला म्हणल्यार काली म्हणल्यार म्हाका गुंतून वतलें म्हणजे दोनी दोळ्यांनी तुज्या उदा बदला म्हणून आली डॉक्टरन. ताका लेजर ट्रिटमेंट करीचें म्हणलें. हांव मस्त भियाली. ते समाजाताक विचारलें 100 75% म्हणलें. मस्त भियाली हांव. म्हाका मस्त दूख येयलें. मागीर हांवें मस्त देवा कडेन मागलें जेजू म्हाका गूण कर म्हाका दोळे एक जाय जेजू अशें म्हण सांगून हांवें दीस रात म्हणल्या बरी जेजू कडेन मागलें. मागीर परतून म्हाका लेजर ट्रिटमेंट केलें. मागीर एक हप्त्यांत हांव परतून टेस्टाक गेली. तुज्या दोळ्याचे समस्या समाजाला कांय तंत्र ना म्हूण सांगलें. देवाक हांव काळजांत हांव अर्घा दिता. आनी म्हजी दुसरी टेस्ट म्हणी म्हाज्या जाव्याक समज सादारी ती दिनातली इल्ले लेट करून दिताली. ते ताणी हांवें मागतेत हांगा साक्ष दिता म्हूण सांगलें. मागीर ताणी दिवन दिली देवाक. आनी म्हाका ल्हान व्हड हांवें मस्त मागल्याक देवान म्हाका उपकार केला. देवाक हांव काळजांत हांव अर्घा दिता. म्हजें नांव जावन आसा फातिमा पिटर डिसोजा. हांव बंबयसून आयल्या. आमचे इगर्जेचें नांव इन्फंट जिजस साक जावन आसा. म्हाका परतून हांव 40 दीस हिंगा रावन मागणें करून हांव गेली आनी म्हाका देवान परतून आपयलें. देखून हांव जेजू काळजांत आर्गां दिता. हांव वयताना हिंगासून वयताना इजायस 41:10 घेवन गेली. तूं भियों नाका, भियोन पळोवन वचो नाका. हांव तुज्या सांगातान आसा. हांव तुजो देव आसा. हांव तुका बळवंत करतलो आनी जैतिवंत करतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गांजेचो दोंगर हलतीत डोलतीत कोसळून पडतीत पूण म्हजे उतार केन्नाच कोसळून पडोवचें ना. दिल्ल्या उतराक हांव पाळो दिनारो तुजो देव आसा. हे सदांच म्हजे उतर. हे म्हाका अनिल फादरीन उतर दिल्लें तेंच हांव घेवन घरा गेली. तेन्ना म्हाका जायती ह्या उतरा उद्देशी कृपा आनी देवाचो आशिर्वाद आनी बेसो म्हजेर इतले पडला म्हणून सांगोक खबर ना. तशेंच हांव सदांच हिंगाचे कितेंय मागणें आसलेले सदांच हांव ऑनलायन वरसून ते मागणें हांव पळयता. म्हाज्या धाकट्या चेड्यान म्हाका एक मोबायल घेवन दिलो. म्हणलो मम्मी तूं सदांच मागणें आयकता फक्त तूं ह्या मोबायला वर मागणें आयक. तेन्ना हांव ते सदांच ह्या तूं एड्युटेड सेंटरमध्ये जे चलता ते सदांच ऑनलायनवरचे हांव आयकत आसता. गेल्या मे म्हयन्यांत हांव शीक पडली आनी हिंगा नायट विजीट आसले आनी तो दीस शनिवार आसलो आनी राती नायट विजीट आसले. तेन्ना हांव आदी 4 दीस शीक पडली. म्हज्या आंतड्यो कापलेल्यो आसात त्यो जॉयन केल्ल्यो आसात. ताचेर चरबी चडली आनी स्टोन जाले. म्हाका फातर जाले पिताचे पिशेन आनी ती दोनूय दूख म्हजी एक जाली आनी इतले म्हाज्या पोटान दुखोंक लागले. खुबूच दुखोंक लागले. आमी दुसऱ्या गांवान गेल्ल्या. तेन्ना हांवें म्हटलें हांव हिंगा आयल्या आनी ही म्हाजी दूख चाळावल्या. तर राती हांव रातभर न्हिदोंक ना. हांव जेजूच्या मुखार गेली. जेजूक तकली टेकयली आनी म्हटलें जेजू तूं म्हजो आसरो आसाय. तूं म्हजो भरवंसो आसाय. तूंच म्हजो तारण आसाय. तूंच म्हाका वाटयतलय आनी ही दूख म्हजी कितें आहा ती पयस करतलय जेजू. कित्याक हांव हो दुसऱ्या जाग्यार आयिल्ली आसा. हिंगा कोणूच ना धन्या. म्हाका आदाराक हॉस्पिटलान व्हरप. फक्त म्हजो एक घोव आसा तो कितें करतलो.
हांवें जेजू लागीं मागलें पूण दूख म्हजी काय रावली ना. तरी जावन हांवें मागीर काकळीचो टेस्ट केलो तरी दूख म्हजी थांबली ना. दोनूय दुखूय एक सारक्यो जाल्यो. तर हांवें मागीर 5 वरार म्हज्या घोवाक उठयलें आनी मुतलें म्हाका दूख सुबेज जाल्ली आसा तेन्ना आमी डॉक्टर कडेन वचया. तो म्हणूंक लागलो ह्या वेळार डॉक्टर खंयचे मेळटले. तरी जावन हांव सकाळीं 6 वरार डॉक्टर कडेन गेली. डॉक्टरान म्हाका फक्त वखदां दिली आनी सांगलें वच तूं. आमी मागीर आमच्या घरा आयल्या आनी हांवें सोनोग्राफी केली आनी हांव मालवण हे सायटीक हॉस्पिटलान एडमीट जाली आनी 2 दीस तिका रावली. तो म्हणूंक लागलो हयसर कांयच विलाज चलोवचें ना, तुमी बंबई वचा. तो म्हाज्या भुरग्यांनी गाडी धाडली आनी म्हाका घेवन गेले ते. आनी थंयसर हॉस्पिटलान गेल्या नंतर ते थंय सगळे रिपोर्ट केले. सगळे रिपोर्ट करून जाल्या उपरांत डॉक्टर म्हणूंक लागलो परतून तुजें ऑपरेशन जातलें. तेन्ना ऑपरेशन जाता तूं शेनवारा दिवशी ये आनी एडमीट जा. ते दिसा मागणें चालू आसलें आनी फादर अबूच मागणें करी आसलो. तर तेणें म्हाका निरोप दिलो. देवाचे उतार आयले. पळय एक भयण ऑनलायन वचून मागणें करता आनी तिच्या पोटान जाय ती दूख आसा ती दूख ती पयस जातली आनी तिका एडमीट करूचें ना, तिचें ऑपरेशन जावचें ना असो म्हाका निरोप आयलो. हांव खुशाल जाली आनी 2 वरार हांव हॉस्पिटलान गेली. डॉक्टरान म्हाका सांगलें आज नाका एडमीट जावया, 2 दिसा उपरांत जावया. हे जेजूक आर्गां दिली आनी हांव घरा आयली. तशेंच सांजे नायट विजील आसलें हिंगा 19 तारखेक. हें आयकून हांव चड खोशी जाली आनी म्हज्या आज पर्यंत पोटाची दूख ना, कांयच ना, म्हाका कांयच ना. देखून हांव जेजूक काळजांतल्यान आर्गां दिता. हांव हांगा म्हज्या नातवाची साक्ष दिवंक आयल्या. तो गेल्या त्या फेब्रुवारी म्हयन्यांत बेंगलोर जावन घरा आयिल्लो. तशें घरा येतना तो पयलें बरो उलोवन नाशिल्लो ल्हानपणांत. आतां ताका 3 वर्सांचें प्राय. तशें एक 2-2.5 वर्सांनी येतना फेब्रुवारीन बरो उलोवन नाशिल्लो. घरा आयलो. घरा येतना आमी पयशे पळयतना तो सारकें त्या दीस उलोवंकूच उलयनासलो म्हणून सुमार फावटी पळयलें. तो उलयतना दोन फावटी उलयतालो. खंयचेय एक शब्द सांगनाशिल्लो ताच्यान सांगूंकूच जायनासलें. तशें चिंतलें आतां तो कांय गांवांत दीस जाली आसताली बरो उलयतालो चेरको म्हणून. शीत दुवेक सांगलें आमी शीत बेंगलोर या घरा या भितर आसल्यार तितलें कांय जावचें ना कोणा म्हणून. तशें आमी गेल्या एक आयताराच्या सांजेर पळय सोमाराक बेंगलोर पावल्या. तितलें म्हणटना दनपारां अशें उलयतना ताच्या बापायचे फोन आयले ऑफिसांत जावन. ताका उलोवंकूच जावना. तो एक खेळचेचो वस्तूचो डब्बो हातान काडून घेवन डब्बो म्हणून सांगोंक मस्त ट्राय करतालो पूण ताका सांगोंकूच जावना. आनी तशें जालें. हेरा दिसा उठल्या मंगळार जालो. तर मंगळारा सकाळीं तशें एकच म्हज्या मतीक आयलें भुरगो बरो जाल्यार तशें मुल्की रेते आतां तांणी गांवाक येताना तशें रेतेरे गांव वता आमी कुटुंबा समेत वता म्हणून तशें हांवें मतींत चिंतलें. तशें दनपार त्याच दिसा दनपारा सांजेर जावं घरा येताना आमचो भुरगो सोमा उलयतालो. कांय ताका ताजे परत आत्मसरी तो बरो करून उलयता आसा. जाणू हांवें हर एक आनी मस्त बरो केला देवान ताका. तशें हांव देवाक अर्गां आनी होगळा. Praise the Lord. Thank Praise you, the Lord. Jesus. My name is Magdalene Fernandez and I'm come from Bombay, serving the Mass, and I got healing of my spondylitis and there was a lot of pain below my leg. I just could not walk. I came with a heavy burden from Bombay and I was wondering whether what I will be able to do or not, whether I'll be able to walk. But when I came here, I experienced that healing, and then my name was also called. नंबर ये 65 ये 65. सम्यत आमी संतोष पाव्या
तासो प्रीत मोगणी आळया आमचे थंय ताची काकूत भोग्या महिमा ताची गाव्या सर्वेस्पर आमचो रसना आनी आमचो सांबाळना क्रिस्ताच्या खुटा मुखाम उगडला नवे जिवी देखून दिन वाशी काळजा संभ्रम्या हे बलिदान बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान बैठोवंक आमी सांगात जमल्या वाजता विशेष रितीन सोमिया जेजून आमच्या जिवितांत दाखयलेलो तो खंत हुस्को दिलोलो तो आदार आनी हर एक रितीन केल्लें तें जिविताचें समर्पण इसाया प्रवादी आयच्या पयल्या वाचपांत वर्णिता. देखून आमची जिणी जियेता आसतना सर्व रितीनी सोमिया जेजूचो आदार ताच्या मिसावा मारिफांत लाभलेलो आसा. पूण त्या प्रमाणे आमची जिणी जियोंक आमी चुकल्या. सबार फावटी आमची जिणी सोमियाच्या मेटांनी चमकल्ली जावन जियोवच्यांत हर एक रितीन आमच्या जिविताचें समर्पण करूंक आमी प्रयत्न करूंक ना. त्या सर्व चुकींक पासत ह्या वखदा देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ती परी भेटोवंक आमकां आमी आयती करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संकवार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुत कर, सोमिया काकुत कर, क्रिस्ता काकुत कर, क्रिस्ता काकुत कर, सोमिया काकुत कर, सोमिया काकुत कर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा देवा आमच्या मोगाळ बापा आमी एकदम सक्त आमचे अष्टांगी कितेंच करूंक आमकां तांकना. तुज्या एकल्याच पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं नव्या जिवान आनी गठायेन आमकां बर त्यास आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वचप. पळया, हो म्हजो सेवक, हांव ताका सांबाळून धरतां. हो म्हजो विसरून काडलेलो, ताचे थंय म्हजो आत्मो संतोसता. ताचेर हांवें म्हजो आत्मो घाला. राष्ट्राक तो नीत हाडटलो. तो बोब मारचो ना वा आपलो ताळो उबारचो ना. रस्त्यार तो आपलो ताळो आयकूंक दिवचो ना. चिंचलेलो चिवो तो मोडचो ना. मिणमिणती वा तो पालवोनचो ना. खरेंच तो नीत हाडटलो. प्रतवेर नीत स्थापीत करीसर तो ताकचो ना वा दामचो ना. द्वीप ताजे शिकवणेची वाट पळयत आसात. जाणें मळब रचल्या आनी तें विस्तारलां.
जाणे पृथ्वी आनी तांत उपसता तें सगळें आकारलां. जाणे पृथ्वी वयल्या मनशा प्राण दिला आनी तिजे चलतल्यांक आत्मो दिला. तो सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांवें सर्वेस्परान तुका निती पासत आपयलां. हांवें तुजो हात धरला आनी तुका आकारला. हांवें तुका परजेचो कारार आनी राष्ट्राचो उसवाड केला. कुरड्यांचे दोळे उगाडूं, कायद्यांक बंदखणांतली सुटका दिवं, अंधकारांत बसलेल्या कालके कणींतली भायर हाडूं हांवें तुका दवरलां. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो उसवाड, तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पर म्हजो उसवाड, तोच म्हजो तारोक. हेर कोणाक हांवें भियोंक जाय? सर्वेस्परूच म्हजो जिविताचो कांबो, हेर कोणाक हांवें कांपोवंक जाय. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो उसवाड, तोच म्हजो तारोक. जेन्ना नश्टे मनीस म्हजे विरोध उठोवन म्हजी मासां खावंक सोदतात, तेन्ना म्हजेर आड रावलेस म्हजे दुस्मान आदळटात आनी पांय सुकोवन पडटात. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो उसवाड, तोच म्हजो तारोक. सगळी पौजूस म्हजे विरोध उबी रावूं, म्हजें काळीस दरदरचें ना. वय एक झुजूस म्हजेर उठोवं, म्हजो विश्वास हांव कणसोना. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो उसवाड, तोच म्हजो तारोक. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो. इतलें हांव बरवसून आसा. वय सर्वेस्पराची वाट पळय, धैर्य घे, दृढ राव आनी सर्वेस्पराक अत्रेगून राव. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो उसवाड, तोच म्हजो तारोक. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत्राया. नामान तुका आमच्या राया, तू एकलोस आमा पातक्यांची दया करताय. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत्राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवां परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. पास्क परबेक 6 दीस आसतना जेजू बेतानियाक आयलो. ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्लो तो लाजर थंयच जियेतलो. थंय तांणी जेजूक एक जेवण केलें. मार्ता वाडून आसली, लाजर जेजू सांगाता पंक्तीर बसलेल्या पैकी एकलो. तो वळमरयेन अर्दें लिटर बर अदीक मोलाचें आपट जटमानसी सुगंध तेल हाडन जेजूच्या पांयांचेर वतलें आनी आपल्या केंसांनी तें पुसलें. घर सगळें त्या तेलाच्या परमळान भरोवन गेलें. तवळ जेजूच्या शिसां मदलो एकलो इस्कारियोत जुदास, उपरांत ताका विक्रीत करच्यार आसलो, तो म्हणालो, हें परमळीक तेल 300 देनारांक विकून मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक कित्याक दिवंक नजो आसलो. तो चोर देखून ताणें अशें म्हणले शिवाय ताका दुर्बळ्यांचो हुस्को आसलेलो म्हणून न्हय. आपणा स्वाधीन आसलेल्या दुडवाचे चिरयेंत घाल्लें चोर न काडची ताका संवय आसली. पूण जेजू म्हणालो, तिका तिचे इतल्याक सोडा, म्हज्या निकेपाच्या दिसाक म्हूण तें ती दवरन घेवन दी. दुर्बळी तुमचे सवें सदांच आसतली, पूण हांव तुमचे सवें सदांच आसचो ना. जेजू थंय आसा म्हूण जायत्या जुदेवांक कळीत जालें. देखून ते ताचेर मात्र न्हय, ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या लाजराचेर दिश्ट घालचे खातीर थंयच रावले. प्रधान याजकांनी लाजराकी जिवेशी मारचो निर्धार केलो, कित्याक
ताका लागून जुदेवा मदले जायते जण ताका सांडून जेजूक सतमानताले. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमी आयकलेली दोनी वाचपां विशेष स्थितीन आमच्या जिवितांत सोम्यान आमच्या जिवितांत केल्लें बरेपण नियाळूंक अवकाश करून दितात. तें बरेपण इसाया प्रवादीन भोवत्या रितीन वर्णिलां आनी एक खरो सेवक कसो आपल्या जिवितांत देवान दिल्लें योजन संपूर्ण करचो मनोभाव धरून जेजू ह्या संवसारी आयलेलें वर्णिता. देखून जेजून पेल्यातय आसलेलो कंत हुस्को पेल्याक आदार देवा बापा तावन आपणाच्या जिविता मुखांत दिवन सोदीक गरज आसा म्हणलें समजून घेवन ताचें मिसांव ताणें केलें. आनी ताच्या मिसांवांतलो एक वांटो बेतानियांतली भेट. मार्था, मोरी आनी लाजराच्या जिवितांत तांच्या कुटुंबांत जेजूतांव लाभलेलो आदार आनी ताका प्रतिरूप जावन मोरयेन सुगंध तेलान जेजूचे पांय माते माखलेले तें घडीत आज आमी नियाळटा आसतना विशेष रितीन आमच्या जिवितांत सोम्यान केल्लें बरेपण, सोम्यान आमच्या जिवितांत वतलेलीं बेसांवां, सोम्यान आमकां दिल्लो आदार नियाळटा आसतना ताका प्रतिरूप जावन मोरये बरी म्हज्याय जिवितांत सर्वेस्परांतय दिनवाशी काळीज आसा गे. उपकारी मनान हांव ताका अर्गां दिवन ताच्या मोगाक, ताच्या आदाराक, ताच्या कुमकेक प्रतिरूप जावन म्हजी जिणी ह्या संवसारांत जियेता गे म्हणलें नियाळूंक आज म्हाका एक अवकाश लाभता. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, पवित्र सातोळ्यांत भाग्यवंत हापत्याक आमी प्रवेश केला. विशेष रितीन भोव लागशिल्ल्यान जेजूच्या कश्टा मरणाचो आपल्या अपरिमीत मोगान केल्ल्या समर्पणाचो नियाळ आमी करूंक वेताव. विशेष रितीन ताणें दाखयलेलो मोग आमी सदांच उगडासाक हाडटाव. तर ह्या दिसांनी आमच्या जिवितांत पवित्रपण वाडोवन दी, भाग्यवंतपण सडोवन दी आनी पेल्यातय कंत हुस्को आनी तशेंच सर्वेस्परा देवातय उपकारी मन आसचें जिणें जियोंक तोच देव आमकां फावो करून दी म्हण मागया. आमेन. गीत नंबर C29, C29. घे सोम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिल्ले तुवें वो पुंदिता सर्वस मुझे या उंड्या वायना सवे अस्कत वो जीव भेटून दिता स्वीकार कर म्हूण परता खुशी तुजी करूंक येता आदार तुजो दी मागता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयसवेच्या आदाबा सर्वेस्पर म्हणून घे. देवा आमच्या बापा, आमी भेटयता त्या देण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आमची खोटेपणां पैंच करच्याक जेजूच्या कश्टा मरणाचो यज्ञ तुवेंच आमच्या हातांनी दयाळायन घालाय. तो मानून घेवन सासनाचें जिवीत आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताच्या जिवीत दितल्या मरणाचे आनी वैभवी पुनर्जिवंतपणाचे भोव पवित्र दीस लागीं पावले. सैतानाच्या गर्वाचेर ताणें जैत वेलें आनी आमचें तारण ताणें केलें. ही वर्ती घडीतां सोडवणेची आमी भक्तीन संभ्रमता ह्या दिसांनी. देखून जेजू वरवीं देवदूतांचो दळबार,
संतोषान बरोवन तुजे मुखार निरंतरी तुका वाकणतात सरगार. तांचे वाकणणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारासो सर्वेस por तू. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नवी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचे मोक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावटसो गुट परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जालो, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवान जुजे तिचो पती, भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवर्षान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ.
तुझी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसो. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें दिलेंचे म्हाका फावना जुत्रांस म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D40 D40. जेजू तुझ्या जेवणा संतोषान जमल्या स्वागत करू तुका राखून रावल्या. ये वेगी ये आमच्या बिडाराम राव सदांच आमच्या काळजांत. उजवाड संवसारांत दिवो काळोखांत सोलोन आमकां व्हरतू तुजे सावळे. तुजे खान सदां दी आमकां दैवी जीवन भर आमकां. तुजे कान सदां दी आमकां दैवी जीवन भर आमकां. जेजू तुझ्या जेवणा संतोषान जमल्या स्वागत करू तुका राखून रावल्या. ये वेगी ये आमच्या बिडाराम राव सदांच आमच्या काळजांत. प्रार्थुया. दयाळ बापा सदां तुज्या भुरग्यांच्या सांगाता राव. ह्या मिसार आमची काळजां आमी तुका ओपून दिली आनी तुज्या पवित्र जेवणान आमचे आत्मे तुवें पोसले. तर आतां मोगाळ जागृतायेन आमकां सगळ्यांक राख आनी तुज्या मोगान सदां काळ सांबाळ. ह्या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कुर्सा बगलेक म्हाका दवर तुजो शिजाम रावच्या कावें देवता थंयतावन कुरपे शिव रावोन तरी तुजे सवें कुर्सात हांव पातयेनी दवरता पिडे शिडे कश्टां दुखां हांव कुर्साक पोटलून धरता. मोगाळ पुता सोवें हांव क्वार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. बघेवन कुर्साचे कुरवेन ह्यो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.